मये पंचायत वाठारांतल्या शारदानगर कॉलनीत उदकाची समस्या दिसांदिस गंभीर जायत आसा। शेनवारा सकाळी पायपलायन फुटून उदक घसघसून भायर व्हांवपाक लागले। लोकांनी बेगोबेग हो प्रकार थळाव्या आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या कानार घातलो। ताणें उदका पुरवण खात्याक कळयल्या उपरांत दुरुस्ती काम हातान घेतले। शारदानगर कॉलनीत पायपलायन परत परत फुट्टा। फाटल्या सुमार 1.5 म्हयन्यांच्यान नळाक उदक येना। देखून लोकांचे खास करून बायलांचे बरेच हाल जाल्या। कॉलनीतल्या लोकांक उदका खातीर वळवळे काडचे पडटात अशी लोकांची कागाळ आसा। गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की ही जी लायन आसा आमची ती व्हडली भिड्याची घालची आनी सगळे लायन सुरळीत करची। तशेंच हांव MLA कडेन मागता की MLAन मातशें लक्ष घालचें की हे कॉलनीन शारदानगर कॉलनीन नवी पायपलायन पडची म्हणून, कित्याक ही खूब जुनी पायपलायन आसा। सो प्रत्येक फावटी ब्लास्ट जायतूच रावतलो, पाणी वेस्ट जातलें। त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता की तेंचेर बेगिना ही भिड्याची लायन घालची आनी लायन सुरळीत करची, सगळ्या घरांनी पाणी पावतलें।